बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां समेस्तांक कर्मेलीत यासकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज अद्वेंताचो दुसरो हप्तो दीस सोनवार. तर आता देवाचें उतर वाचून नियाळ करूंक मुखार सरया. सिरकाच्या पुस्तकांतलें वाचप. अध्याय 40 वळी 1-4 उपरांत 9-11 पर्यंत. त्या दिसांनी एलिया प्रवादी उजा सारको उठलो. ताचें उतर सुडी सारकें जळ्ळें. ताणें तांचेर दुकोळ हाडलो आनी आपले उर्बेन ताणें तांची संख्या उणी केली. सर्वेस्पराच्या उतरान ताणें मोळाब दांपलें आनी 3 फावटी उजोय सकला हाडयलो. एलिया, तुज्या आज्यापानी तूं कितलो महिमेवंत. आपूण तुजे सारको म्हूण कोणाच्यान बाडाय करूंक जायत. उजाच्या बोवऱ्यान आनी उजाच्या घोड्यांनी ओडलेले गाडयेन तुका वयर उबारून व्हेलो. देवाचो क्रोध जळचे आदींच शांत करूंक, बापायची काळजां आपल्या भुरग्यां वाटेन ओडूंक आनी जाकोबाच्यो कुळयो पुनर्स्थापीत करूंक नेमलेल्या काळार आयतो आसूंक तुका निर्मिला म्हूण बरयलेलें आसा. जाणी तुका पळयलां आनी जी मोगान मेल्यांत ती सुभागी, कित्याक आमकांय खरेंच जिवीत मेळटलें. देवाचें उतर हें देवाचे वडुपकार. भोवन आनी भणीनो, आयची 2 वाचपां आमी घेतलीं जाल्यार पयलें वाचप आतां आमी वाचलें आनी आयचो वांचेल मातेव 17 अध्याय वळी 10-13. ह्या दोनूय वाचपांनी एलिया विशयंत आयकूंक मेळटा. वांजेलांत रुपांतर उपरांत जेजू ताणें आपोवन व्हेल्ल्या तेगा शिसा सांगता सकला देंवोन येता. तेन्ना शीस ताचे लागीं विचारतात, एलिया पयलो येवंक जाय म्हूण शास्त्री सांगतात कित्याक? आनी जेजू जाप दिवन म्हणटा, एलिया निजाकी येवंचो आसा आनी सगळें ताणें तयार करूंक आसा हें सोमा. पूण एलिया येदळूच येवन जाला. तो उलयल्लो स्नानदातार जुवां विशयंत. आनी आयच्या वाचपांत म्हणजे पयल्या वाचपांत जे खंयचे आमी आतां आयकलें तातूंत सिराक एलिया विशयंत उलयता. सिराकाचें पुस्तक आमी घेतलें जाल्यार थंयसर भावार्थाच्या हिरो विशयंत, अब्रामा विशयंत, एलिया विशयंत आनी हेर थोड्यां विशयंत थंयसर एक वर्णन केल्लें आसा. आनी एलिया विशयंत सिराक कितें सांगता तें आतां आमी आयकलें. तर ह्या अद्वेंताच्या काळार आनी आमकां हें वाचप कितलें प्रस्तुत गी म्हणून आमी समजूंक प्रयत्न करया. आतां एलिया निजाकी एक धैर्यवंत प्रवादी, खंडीत धैर्यवंत. पवित्र पुस्तकांत ताचे विशयंत सांगलेलीं उतरां आनी ताचे विशयंत सांगूंक उपयोग केल्लीं थोडीं चित्रणां आमी पळयलीं जाल्यार खंडीत जावन एक पोटी आमकां घाम सुटोतो वा आमच्या आंगाची लों उबी रावत. कित्याक तितलीं भिरांकूळ चित्रणां ह्या एलिया विशयंत पवित्र पुस्तकांत आसात. एका वाटेन तो रागिश्ट दिसता,
गोरोस घालून खाऊंक येवच्या वाघा बरी. पूण अनेक वाटेन आमी पळयलें जाल्यार ताणें देवाचे मिसांव जारयेक हाडचे तें, देवाचो संदेश लोकांक पासारचे तें, आनी जेजूच्या येण्याक लोकांक तयार करचे तें आपणाचोच वा आपणाचे सर्वस्व ताणें अर्पिलें म्हूण सांगयत. तुमकां दाखलो दिवचो जाल्यार इस्रायलांत नीज देव कोण म्हणून शाबीत करचे खातीर एक पंथ आव्हान चल्लें. कोणामध्ये? ताचे मध्ये आणि बाळ देवांच्या प्रवाद्यामध्ये. आता या संदर्भी ताणें सर्गार्तावन उजो हाडून तो कोणाचे आराधन करता तो देव नीज म्हणून दाखवून दिलें. एक सॅक्रिफिस देवान स्वीकार केला म्हणच्याक ताणें सर्गार्तावन उजो हाडयलो. मात्र न्ही मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, ताच्या वैरींक नाश करचे खातीर सयत ताणें उजो हाडयलो. पळयात, सॅक्रिफिस स्वीकार करच्याक मात्र न्ही, ताच्या वैरींक नाश करचे खातीर ताणें उजो हाडयलो आनी भस्म केलो तांकां. पळया कितलो सत्यवंत हो एलियागे म्हूण. मात्र न्ही इस्रायल पोरजेन सर्वेस्पोर देव नीज देव म्हूण वळखता म्हणसर ताणें बरगळ हाडयलो. केदना इस्रायल परजा आपणाचे पातक वळखता, देवाक काकुळती खातीर आनी बोगसण्या खातीर बोब मारता, तेदना कितें जालें? पावस वतूंक सुरू जालो. आता कितलो कठीण हो मनीस म्हणून आमकां कळटा. उजो एकडच्यान आनी एकडच्यान देवाचो संदेश स्वीकार करच्याक लोकांक तो वत्ताय करता. मात्र न्ही देवाचो संदेश पासारचे ते आपणाकच तो समर्पिता. एका रितीन तोच उजान जळतालो. कसलो उजो? देवाच्या मोगान देवाचो संदेश लोकांक पासार करच्या. आता वांजेलाक आमी आयल्या जाल्यार येदोळच हांवें तुमकां सांगलें, थंयसर एलिया केदळा येता म्हणून शिसांनी जेजू लागीं विचारलें. आनी जेजू म्हणटा एलिया येदोळच येवन जाला. आनी कोण एलिया हो? स्नानदतार जुवांव. आनी स्नानदतार जुवांवचें जिवीत आमी पळयलें जाल्यार एलिया भाशेन तो धैर्यादीक अन्याय अनीत पातक खंडन करच्यांत तो केदीकच किशिनिशीन पळयना वा दाक्षिण करिना. तो आयिल्लोच लोकांक तांची पातकां दाखोवन दिवंक तांणी आपणाचें पातकी जिवीत सांडून येवंक आसच्या मेसायाक स्वीकार करच्या. ताचें एक उतर हांव तुमचे मुखार प्रस्तुत करता. तो म्हणटा पळया, इतल्या भितरच रुखांच्या मुळाक कुराड दवरन जाल्या. म्हळ्यार जर तुमी तुमचे पातक वळखनात जाल्यार तुमचो नाश जावंक येदोळच सुरू जाला. रुखाक येदोळच कुराड मारन जाल्या, अर्दो कातरन जाला. त्या देखून तुमी तुमचें जिवीत बदलूचें बरें. शीत वतून पेज जाल्ले उपरांत मागीर सुरसोर नाकात. पळोवन न्ही भयणीनो, एकडच्यान पळयत आसतना हे दोगी प्रवादी भिरांकूळ कशें दिसतात. हांच्या दोळ्यांत रगत ना काय म्हणचे एक सवाल उपजता. हे कित्याक इतले कठीण? हे कित्याक केदळा पळयल्यार नासा विशीं सांगते आसात. पूण मुगाळ भोव न्ही भयणीनो, या रागा फाटल्यान वा या कठीण उतरा फाटल्यान कितें आसले? एक मोगाचो ताळो आसलो.
तो मोगाचो ताळो कित्याक आसलो? देवा लागीं राजी जावंक आपयतालो. देवा लागीं राजी जावंक आपयतालो. देवान तांकां आपणाचे प्रवादी कशे नेमलेले. प्रवादी म्हळ्यार आपणाचो संदेशकार. आणि कसलो संदेश? आपणाच्या लोकान आपणाचे पातक वळखून देवा थंय फाटीं येवचे. देवाक आपणाचे सर्वस्व म्हूण स्वीकार करचे. हे तांकां दाखोवन दिवचे खातीर ताणें ह्या मनशांक वापरले. आणि हो संदेश तांकां सांगचे खातीर ते रागान पेटले. थोडे फुडें पळया. कोणाकी एकल्याक आमी बुधबाळ सांगता आसतना चिंत्या आतां भुरग्यांकच घेवया. आवय बापूय कितें करतात? पयलें बोळावन सांगतात, मोगान सांगतात. आनी भुरगें आयकना आनीक हट करता जाल्यार मागीर कितें करतात? रागान सांगतात. तशेंच जालें हांगा. जर हे मनीस भिरांकूळ दिसतात जाल्यार ह्या मनशाच्या उतरांनी एका रितीचो क्रोध, राग दिसून येता जाल्यार न्हय तांकां मनशां वयर राग आसलो म्हणून, बदलाक ह्या मनशांनी जिणी बदलीचे. हांकां मोगान सांगल्यार जायना, रागान सांगल्यार मात्र समजोता म्हणच्या उद्देशान तांणी नास जायनाये. बगार तांणी बरें जायचे, तांणी आपणाची चूक वळखून घेवचे म्हणच्या एकाच एका उद्देशान हे रागान पेटले वा त्या मोगाच्या उज्यान जळले. जेजूनी म्हणलें आसा न्ही इवांजलांत, हांव शांती हाडून येवना, समाधान हाडून येवना, बदलाक हांव उजो घेवन आयला. आनी तो उजो येदळूच पेटलोलो म्हाका जाय. कसलो उजो? न्हय उजो नाश करचो. बगार उजो ताच्या मोगाचो, उजो ताच्या बोगसानेचो, उजो ताच्या काकुळतीचो. वय मगाळ भोवन आनी भयणीनो, इस्रायल परजेक देवा थंय लागीं हाडचे खातीर न्हय मात्र एलिया, हेर प्रवादी असल्या उज्यान लासलेले आसात. फायर ऑफ कन्सर्न. आपणाच्या लोकांतय तांकां आसो हुस्को, त्या हुस्क्याच्या उज्यान ते जळलेले आसात. भोवन आनी भयणीनो, आद्वेंताच्या काळार आमी आसाव आनी क्रिसमस बेगीनच लागीं आयले. ह्या संदर्भार प्रवादी एलियान जावं दी, स्नानदतार जुआवन जावं दी, परगटलेल्या त्या देवाच्या मोगाच्या उज्या विशींत आमी इल्लें नियाळूंक फावो. देवाचो उजो नाश करना. बगार देवाचो उजो आमकां नितळ करता. पळया, एक वस्तू तुमी उज्यान घाली जाल्यार ती वस्तू पेटता, गोबर जाता आनी उपरांत नाश जाता. देवाचो उजो तसो न्ही. देवाचो उजो आमकां नाश करिना, बगार नितळ करता. पळया, मोइजेक देवाचें दर्शन एका जळत्या बोल्यान जालें. वैगी थंयसर तें बोलें हुलपोन भस्म जावना, बदलाक तें जळोनूच आसलें. कित्याक? थंयसर देव आसलो. त्या देखून हांवें म्हळें, देवाचो उजो आमकां नाश करिना, बगार आमकां नितळ करता. तर ह्या देवाच्या उज्यांत लासोन आमी नितळ जायचे जाल्यार कितें आमकां अडकळ हाडटा? आमकां सगळ्यांक भांगार म्हळ्यार खुशी न्ही. तें आमकां न्हेसूंक जाय, मात न्हय भांगार आमकां पुंजावंक जाय, कित्याक ती एक आस्त. भांगार पळयतना जळजळटा, पूण भुमींतलें तें काडटना तशें नातलें. तातूंत जायते भांगार न्हय आसच्यो संगती आसल्यो, पूण कितें जालें उपरांत? तें उज्यान घालून लासलें. भांगार न्हय आसल्यो संगती पुरा हुलपावन काडल्यो आनी आतां प्युअर भांगार आसा. आनी तें भांगार आमकां पळयतना खुशी जाता, तें परजळटा, तें जळजळटा. वैगी
तुमकां मालगड्यांक रान्नीचो उजो पेटोवन कळीत आसतलें. गिमशिल्ल्या दिसांनी लांकडां सुकोन आसतात, उजो बेगीन पेट्टा. पूण पावशिल्ल्या दिसांनी तशें न्हय. लांकूड बरें सुकोवना जाल्यार आनी थंड सवली वा लांकडाचो कुडको आमी हाडलो जाल्यार ताच्या तुदयेक उजो लायत आसतना ताच्या मुळान कितें जाता? जिरी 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 म्हणून आवाज जाता. कसलो आवाज तो? त्या लांकडा भितर आसचें उदक ह्या मुळांतावन भायर येता. म्हळ्यार थंयसर तुदयेक उजो लागून तें कोलीत पेट्टा आसतना तातूंत आसचें उदक भायर येता. म्हळ्यार तिसल्यान उजो पेट्टना कोलीत सुकोन येताना तिसल्यान तें उदक भायर येता. वैकी तुमी पळयलां कितें? तशेंच मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, उज्यान पेटचें म्हळ्यार आमकांच आमी नितळ करचें. हो अद्वेंताचो काळ जेजूच्या येण्याक तयार करचो काळ जाल्यार आमी अशें देवाच्या मोगांत पेटोवंक जाय, देवाच्या मोगांत लासूंक जाय. देवाच्या मोगांत, देवाच्या उज्यांत लासूंक भियेवचें नाका. कित्याक म्हळ्यार तो उजो आमकां नाश करिना, संवसारी उज्या भाशेन बदलाक तो उजो आमकां नितळ करता, नितळ करता. तर मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, जें कितें आमचें तें परजळोवंक, जें कितें आमचें तें देवाक वळखूंक, जें कितें जेजून शिकयल्ल्या वाटेन चलोवंक, जें कितें क्रिस्मसाक खरी तयारी करून अडकळ हाडटा, हें सर्व आमी ह्या देवाच्या मोगांत घालून लासया आनी आमकांच आमी नितळ करया. मात्र न्ही, हो उजो आमकां आमचें तें आसचें मेळेपण काडून उडयतलो, आमकां ऊब दितलो. आमकां हर एकल्याक ऊब जाय न्ही. ह्या दिसा बेंगलोरांत मस्त हिंव आसा, तशेंच इतर राष्ट्रांनी हिंव आसा ह्या दिसांनी. सो हिंव आसतना कितें जाता? आमकां ऊब जाय, आमकां हिटर जाय. देवाचो उजो आमकां असली आत्मीक ऊब दिवंक शकता. ऊब दिता मात्र सोडून आमकां केदींच नाश करिना. तर मुखार भोवन आनी भयणीनो, ह्या देवाच्या मोगाच्या उज्यांत आमी पेटया. ह्या देवाच्या मोगाच्या उज्यांत आमकां लासून जे कितें देव न्हय आसच्यो संगती आमचे तें आसा, जावं पुरो आमच्यो वायट संवयो, जावं पुरो आमचें पातक, जावं पुरो मोसराची, हग्याची, रागाची, फारीकपणाची चिंता, ही सक्कड हुलपावन सोडया, नितळ जावया. सुम्याक आमी स्विकार करच्याक योग्य जावया. ह्या दिशेन जायची कृपा आमी मागून घेवया. भोवन आनी भयणीनो, आयचें किर्तन आनी ताचो श्लोक असो आसा: देवा दळबारांच्या आमकां पाटी हाड आनी तुज्या मुखामोळाच्या परजळान आमकां सोडवण लागतली. पळया, आमी उज्या विशयेंत उलयले न्ही, आनी हांगा किर्तनचे श्लोक म्हणटा परजळ. कोणाचो परजळ? देवाच्या मुखामोळाचो परजळ. आनी ह्या देवाच्या मुखामोळाचो परजळ आमी देखजे जाल्यार आमी देवातें पाटी येयचे. देवातें पाटी येयचे म्हळ्यार आमचें पातक वळखून घेवचें. त्या देखून किर्तनकार म्हणटा, देवा आमकां पाटी हाड आनी तुजो परजळ आमचेर फांकून दी. पोरण्या तेस्तामेंतांत एलिया आयिल्लो लोकांक देवातें पाटी हाडूंक आनी देवाचो परजळ तांचेर फांकोवचें बरी करच्याक. नव्या तेस्तामेंतांत स्नानदातार जुवांव आयिल्लो लोकांक देवातें पाटी हाडूंक आनी जेजूच्या मोगाचो उजवाड तांचेर फांकयशें करच्याक. आनी आमी म्हळें, आद्वेंताच्या काळार आमी आसतना खरी तयाराय म्हळ्यार आमचें पातक आमी देवाच्या मोगांत लासचें आनी आमकांच आमी नितळ करचें आनी देवातें पाटी येवचें. तर मुखार भोवन आनी भयणीनो, ही कृपा मागून हें किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक: देवा दळबाराच्या आमकां पाटी हाड, तुज्या मुखामोळाच्या परजळान आमकां सडवण लाभतली. देवा दळबारांच्या आमकां पाटी हाड, तुज्या मुखामोळाच्या परजळान आमकां सडवण लाभतली. देवा, इस्रायेलाच्या गोवळ्या आयक आमकां. केरोबाच्या मोदकांत सिंहासनार बसलेल्या प्रकाशीत जा
तुजी पदवी तूं उठय, आमचे कुमकेक येवन आमकां जैत लाभय. देवा दळबारांच्या आमकां पाटी हाड, तुज्या मुखामळाच्या परजळान आमकां सडवून लाभतली. दळबारांच्या देवा आमचेशी पाटये, सर्गीतावन पाटी परतून आमकां पळय. हे तुजे दाखवाले विशान उगडास कर. देवा दळबारांच्या आमकां पाटी हाड, तुज्या मुखामळाच्या परजळान आमकां सडवून लाभतली. तुज्या उजव्या हातान लायलेले दाखवालेक, आपल्या खातीर ल्हान व्हड केल्ल्या तुज्या पुताक तुज्याच हातांनी बाळगून सांबाळ. तेदवां आमी तुजे सरशिल्लीं पयस सरून वेचिनाव, आमकां नव्या जिवान भर. तेदवां तुजी कीर्त आमी गायतेल्याव. देवा दळबारांच्या आमकां पाटी हाड, तुज्या मुखामळाच्या परजळान आमकां सडवून लाभतली. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेल सायबिनेचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार माटवाशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येताव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेजू मुखार दवरताव. आमच्या तेसावां पासून मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये बोव दयाळी आंकवारी मरये, तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो, कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर्य खण घेवन तुजे कडेन येता. ये आंकवारीचे आंकवारी मुझे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देव पुताचे माये, म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणें आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजे नांव पवित्र जावं, तुजे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आम्हा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता तुवें आमचे खातीर
मागोवन धाडिल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता हांव. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टा आनवारांतलें वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलां देखून आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतले हांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागता हांव. तुज्या आनी तुजे हातीं आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. भाऊन आनी भयणीनो, येवच्या वर्साची बायबल डायरी कोंकणी, कन्नडा आनी इंग्लीश भाशेंत आयल्या. येदळूच जे कोणें पेज स्पॉन्सर केल्ली आसा तांकां धाडून दिल्या आनी हेर जायत्यांनी ऑर्डर करून घरा बगलाक हाडयल्या. हर एका दिसाची वाचपां आसात. वाचपाचेर नियाळ आसा, किर्तन आसा, सकाळी सांजेची मागणी आसात, सांताच्या जिविता वयर नदर आसा, मातने जुबलेवाच्या वर्सा विशयंत सविस्तार विबर आसा. सकड तुमकां एका बायबल डायरेर मेळटा. खंयच्या बायबल डायरेर? कार्मेल प्रेरण बायबल डायरेर. घरा बगलार तुमकां ही डायरी हाडूंक जाता. डायरीचें मोल 200 रुपये आनी पोस्टाक 50 रुपये. अशें 250 बांदले जाल्यार आमी तुमकां घराच ती डायरी धाडून दिता. जर तुमकां बायबल डायरी जाय जाल्यार तुमचो एड्रेस, खंयची डायरी म्हळ्यार खंयच्या भाशेची डायरी, कितल्यो डायरी जायजे तुमी आमकां कळया आनी त्या प्रमाणे आमी तुमकां घराच धाडून दिता. म्हजे नंबर आसा 9481263229. 9481263229. आनी आतां आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. श्रीनिवास मुडबिद्रेतावन, फादर विक्टर फर्नांडीस कर्मिलेत, सिस्टर निर्मला कर्मिलेत, कॉलिन रोड्रिगस वांकोर कॅनडा टाउन, फ्रेडरिक डिसोजा गोरेगांव वेस्ट मुंबई टाउन, निकोल डिसोजा कुवेट टाउन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर हांव मागता. अरुण आनी रीना फर्नांडीस अंजेलोर मंगळूर टाउन काजरचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचें कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. त्या सांगता देवदीन इमॅन्युएल पिरेरा मूडबिद्री टाउन, गस्पर पेस नीरमर्गा मंगळूर टाउन, स्टेफनी आनी कोर्नेलियस क्रास्तो मुंबई टाउन, नेविदाद फर्नांडीस गोंया टाउन, रिटा डिमेल्लो ओर्लेम मालाड मुंबई टाउन. देवदीन जाल्ल्या हांकां सर्वेस पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोगसो.